माझे नाव रुपा जल्मी हांव पिरोळ कॉन्स्टिट्युशन आयज म्हादय बचाव वाचोवपा खातीर आमी आयज हांगा जमलेले आसा। पूण खरें आमचें दुर्दैव जे आमचे म्हादय आवयक आमी जे वाचोवपा झगडटा, पूण हेच म्हादय आवयचो जो अभ्यास आसा हे भायले लोक करतात, जे आमचे हे भुमिपुत्र आसा तांकां विश्वासाक घेयनासतना हे करता। हो म्हणल्यार हे खरो सरकाराचो मोठी चूक आसा। अरे आयज हे भुमीचें उदक हे भुमीक जगलेल्या मनशाक तुमी सायडीन दवरून हे कोण तरी भायले हाडटा, ते कितें रिपोर्ट करतले? तिका कितें खबर आसा गोंयचे बद्दल? तेन्ना हांव मागता सगळ्या लोकां कडेन तुमी आयज विचार करपाची गरज आसा। हो बीजेपी सरकार हो फक्त आपल्या स्वार्था खातीर आपल्या राजकारणाक तुमकां आमचो उपयोग करून घेता गोंयकाराचो। तांकां गोंयच्या पडलेलें ना। हांव एक शेतकरी, आमची कुळागर येते आसा, आमकां कळटा आयज आमकां उदकाची खूब शॉर्टेज जाल्ली आसा। आमकां कुळागरांक झाडांक उदक घालपाक आमकां उदकाचो जो फ्लो येतालो पयलीं तो आज कमी जाल्लो आसा। आनी जर हे फाले म्हादयचें उदक जर कर्नाटका दिलें नाल्यार जें आयचें उदक जें आमकां जें मेळटा बारीक मेळटा पळय न्ही, तें उदक कायमचें सुकतालें। आनी जें आमचीं शेतां जी कुळागरां जी भाटां आसा ही मोरोन वयतलीं, आतां मोरोन लागलेली आसा। हे मंत्र्यांनी ह्या सायंटिस्टांनी पळयची गांवांनी भोंवन, हिणी सायंटिस्टांनी गांवांनी भोंवन पळयचें जे हिंची ज्यो बागो आसा ह्यो कशा पद्दतीच्यो आसा त्यो। हांगा बसोन तें जायना। तेन्ना हांव मागता सगळ्या लोकां कडेन, हांव चड उलयनासतना सांगता, जर आमी अशें न्हिदोन रावले आमी सोंपतले, पूण जें आमचें जनरेशन आसा तांकां आमी सोंपयतले। तेन्ना तुमी आतां गरज आसा तुमी भायर येवन त्या म्हादय मुवमेंटाक सपोर्ट करपाची। देव बरें करूं।